गायजांचे आतां हांव चिकन 65 करता कळ्ळें न्हू. चिकन 65 करपा न्ही हांवें बोनलेस चिकन घेता. एक्चुली हांवें वीथ बोन घेयला कळ्ळें न्ही. आतां हांव एक मॅरिनेट करता. तो आलें लसणा पेस्ट घाता, चिली पावडर घाता, थोडो गरम मसाला पावडर घाता आनी काळे मिरयां पावडर घाता आनी हेका आतां हांव मॅरिनेट करता. ओके, आनी हांव तुमकां दाखयता मॅरिनेट करता. सो गायजांचे आतां हें चिकन आहा न्ही, आतां हाका मॅरिनेट करता. ओके, मॅरिनेट करपा आतां हांव हितून घाता हे सगळे मसाले. हे काळी मिरयां पावडर आहा हिंगा जिरा पावडर आहा, हेंचे जिंजर गार्लीक पेस्ट आहा आनी हिंगा मिरसांगे तांबडे मिरसांगे पीठ आहा. ओके, आतां हें सगळें घालून हांव मॅरिनेट करता आनी तुमकां मुखार दाखयता. ओके, कितें करून चिकन 65 करता तें आतां हें मॅरिनेट करून हितून दवरता आनी एक तांतयें घाता. एक फ्रिजींसान तांती काडटा. सो गायज हेंचें आतां हें मॅरिनेट केलां. ओके, चिकन 65 आतां हांव हेका धांकून दवरता 2-3 वरां आनी मागीर तेका फ्राय करता आनी तुमकां दाखयता. तेल न्ही गरम जालें आतां आनी हितून एक एक चिकन पीस न्ही घाता फ्राय करपाक. ओके, तुमकां जाय जाल्यार तुमी डीप फ्राय कराय. हांव डीप फ्राय म्हाका ऑयल कॉन्शियस आहा न्हू, सो चड तेला जायना म्हूण हांव शालो फ्राय करता ह्या भाशेन. आनी तुमकां जाय जाल्यार बोनलेस कराय. हें वीथ बोन हांव करता. एक्चुली चिकन 65 बोनलेस आसता ना वीथ बोन्स. थोडे बोनलेस आहा आनी थोडे वीथ बोन आहा, मिक्स आहा ह्या भाशेन. आतां एक बरें फ्राय जाता तें कॉर्न हें घायलें न्ही रायस फ्लावर घायल्यार क्रिस्पी जाता कळ्ळें न्ही, क्रिस्पीनेस येता म्हणून रायस फ्लावर घाताय. गायज हेंचें चिकन फ्राय जालें. हुंयसा न्हू बशीसा न्हू. आं घाल आनी लो घाल आनी घाल पुरो तें बरें गावताय न्ही चोय. आमचें गायज हें जालें. हां, चिकन फ्राय जालें. आतां तेका हांव टॉस करता. ओके, आतां हें काडटा, टॉस करता आनी मागीर तुमकां दाखयता. ह्या भाशेन आतां सगळें काडटा. फ्राय जालची शालो फ्राय बी जाता, डीप फ्राय भाशेन चोय. चिकन काडलें. आतां हांव हेका टॉस करता. टॉस करपाक कितें घायलें, जिंजर गार्लीक चॉप कोरून आनी ग्रीन चिली चॉप कोरून आनी करी लिव्स. ओके, ह्या भाशेन एशें घायलें आनी हेका फास्ट उज्याचेर करूंक जाय टॉस. ह्या भाशेन तेका टॉस करपाचें कळ्ळें न्हू. कांय इतली हें ना, सिंपल आहा. अशें करून टॉस केलें न्ही आनी आतां हितून थोडोसो हांव ब्लॅक पेपर पावडर घातलो, काळी मिरयां पावडर इल्लोसो. मातशें सॉते करपाचें हेका जिंजर गार्लीक आनी करी लिव्स. ओके, चय अशें करून सॉते जालें न्ही, मातशें फ्राय जायनी लसूण. ना आतां कांय नाका म्हाका, म्हजें सगळी कटींग चॉपिंग जालें. ओके, म्हगे नीस आयज हॉलिडे आहा न्हू ताका घरा आहा. हांवें गोंय आहा न्हू म्हणजे हें जालें. ओके, हें आतां चे भाशेन गार्लीक टॉस जालें. आतां हितून थोडेशें ब्लॅक पेपर पावडर घाता. ओके, थोडेशें ह्या भाशेन आतां ब्लॅक पेपर पावडर घायला आनी आतां हें चिकन जें फ्राय केलें न्ही तें हें चिकन आतां फ्राय केलें चिकन घाल तितून. ओके, आतां कशें करून टॉस करपाचें हे भाशेन. हें म्हणजे आतां चिकन 65 रेडी जालें. सो गायज तुमकां कशें लागल म्हगे चिकन 65 बरें लागल जाल्यार लायक शेअर कमेंट कराय. हें म्हगे न्यू चॅनलाचेर सबस्क्रायब कराय, कमेंटूय कराय आनी सांगाय तुमकां बरें लागल जाल्यार. आनी तुमकां दुसरी खंयची डीश चोवपा जाय जाल्यारूय सांगाय. सो सपोर्ट कराय गायज, तुमगे म्हाका सपोर्ट जाय. सो गायज हांव आतां
परतून स्टार्टींग स्क्रॅचारसान स्टार्ट केलें परतून. ओके, आतां हांव जस्ट येयलां खंयसान सावंड्या वचोन येयलां, भायर वचोन येयलां. ओके, चोय भायल्यान चोय पावसान काळोख केलो चोय, सगळो पावस जाता. ओके, चोय ह्या भाशेन. ओके, चोय आतां आमगेलें चिकन 65 रेडी जालें. ओके, आतां हाका प्लेटींग करता. प्लेटींग करून दाखयता. आतां मुगे चिकन 65 रेडी जालें. ओके, तुमकां केशें लागोलें तें कमेंटां सांगाय, आनी लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय. ओके, आनी आतां तुमकां मेळटा मुगे दुसरी ब्लॉग घेवन. चोय आतां आयज आमी गोंय हाय, आतां मुगे जेवण जातलें. आमी जेयता आतां. चोय ह्या भाशेन. मामी गेल बाय? आं गेल ती? ओके, चोय आतां हे भाशेन. आवय बोंदेर लांबताय मस्त भायल्यान. चोय ह्या भाशेन. ओके, आयची क्लायमेट चोय डल हा, पावस येता वयता, रोप सुकोंक गायला, काडटाय भायर घाताय, भितर घाताय अशें चलोलां. तो गायज केशें लागोलें तें सांगाय कमेंटां. ओके, तो हेंच कितें आमगे आतां मागीर हांव दाखयता मुखार. आतां आहा न्ही 2-4 दिसांनी गोंया. चल